नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रात तुमकां सगळ्यांक येवकार. आता पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. राजस्थानातल्या जयपुरात पुलीस महासंचालक आणि महानिरीक्षकांच्या अखिल भारतीय संमेलनाचो आयज तिसरो आणि निमणो दीस. प्रधानमंत्री आणि केंद्रीय गृहमंत्री संमेलनाच्या सगळ्या महत्वपूर्ण सत्रात घेतात वाटो. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहा 9 जानेवारीक जम्मू काश्मीर भेटेर. जम्मू काश्मीराच्या व्यापक उदरगती खातीर घेतले नियाळ बसका. विकसित भारत संकल्प यात्रेत जातले वांटेकार. भारतीय हवाई दळान पयलेच फावट कारगिल एअर स्ट्रिपाचेर केला नायट लँडिंग. रातच्या वेळार C-130J सुपर हर्क्युलस विमानाक देंवयला. सोशल मीडिया माध्यमार व्हिडिओ शेअर करून दिली माहिती. केंद्रीय सामाजिक न्याय मंत्री डॉ. वीरेंद्र कुमार हांच्या हस्तुकी फाल्यां आंतरराष्ट्रीय पर्पल फेस्टाचे जातले उक्तावण. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत सुवाळ्याक आसतले हाजीर. देश विदेशांतल्यान 10,000 प्रतिनिधी जातले वांटेकार. आणि भारत आणि ऑस्ट्रेलिया मदीं बायलांच्या T20 क्रिकेट साखळेतलो दुसरो खेळ आयज सांजे 7 वरांचेर जातलो. मुंबईत D.Y. पाटील स्टेडियमार तिसरी आणि निमणी मॅच जातली 9 तारखेर. आता खबरो विस्तारान. राजस्थानातल्या जयपुरात पुलीस महासंचालक आणि महानिरीक्षकांच्या अखिल भारतीय संमेलनाचो आयज तिसरो आणि निमाणो दीस. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आणि केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहा या संमेलनाच्या सगळ्या महत्वपूर्ण सत्रात वांटो घेतात. राष्ट्रीय सुरक्षा सल्लागार आणि वरिष्ठ अधिकारी या संमेलनात वांटेकार जाल्यात. या संमेलनात सायबर गुन्ह्यांचेर नियंत्रण, पुलीस सेवा तंत्रज्ञानाचो उपेग, आतंकवाद विरोधी आव्हानां, डाव्यांचो उग्रवाद आणि जेल सुधारणा सारख्या पुलीस आणि अंतर्गत सुरक्षेकडेन संबंधित मुद्द्यांचेर भासाभास जाता. गुन्ह्यांचेर नियंत्रण हाडपा खातीर हालींच नव्यान केल्ल्या कायद्याची अंमलबजावणी, फुडारांतली पुलीस वेवस्था आणि यांत्रिक बुद्धिमत्ता तशेंच डीप फेक सारख्या नव्या तंत्रज्ञानाक लागून तयार जाल्ल्या आव्हानांचेरूय ह्या संमेलनात चर्चा जाता. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहा 9 जानेवारीक जम्मू काश्मीराक भेट दितले. या वेळार केंद्रशासित प्रदेश जम्मू काश्मीराच्या व्यापक उदरगती खातीर ते नियाळ बसका घेवपाचे आसात. तशेंच विकसित भारत संकल्प यात्रेत गृहमंत्री वांटेकार जातले. ते ई-बस सेवेक लेगीत बावटो दाखयतले. तशेंच वेगवेगळ्या उदरगत कामांचे उक्तावण आणि बुन्यादी फातर बसयतले आणि नियुक्तीपत्रांचे लेगीत वितरण करतले. भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष JP नड्डा आयज जम्मू काश्मीराच्या भेटेर वतले. JP नड्डा पक्षांच्या नेत्यांवांगडा जावपी बसकेत लोकसभा वेंचणुकेच्या रणनितीचेर चर्चा करतले. जम्मू काश्मीर पार्टी मुख्यालयात बसकेची अध्यक्षता करच्या आदी नड्डा जम्मू हांगच्या इतिहासीक रघुनाथ देवळाक वचून पुजा करतले. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग 2 दिसांच्या भेटेर फाल्यां लंडनात वतले. तांच्या वांगडा संरक्षण संशोधन उदरगत संघटना, लष्कर मुख्यालय, संरक्षण विभाग आणि संरक्षण उत्पादन विभागाच्या वरिष्ठ अधिकाऱ्यांचो एक उंचेल्या पावड्यावेलो प्रतिनिधी पंगड ह्या भेटेर वतलो. या वेळार संरक्षण मंत्री सिंग ब्रिटनाचे संरक्षण मंत्री ग्रांट शेप्स हांचे वांगडा द्विपक्षीय भासाभास करपाचे आसात. दोनूय मंत्र्यां मदीं संरक्षण सुरक्षा आणि उद्देगीक सहकार्याच्या मुद्द्यांचेर व्यापक भासाभास जावपाची शक्यताय आसा अशें संरक्षण मंत्र्यांनी सांगलां. मंत्री सिंग ब्रिटनाचे प्रधानमंत्री ऋषी सुनक आणि विदेश वेव्हार मंत्री डेव्हिड कॅमेरून हांचे वांगडा भासाभास करपाची शक्यताय आसा. ते ब्रिटनाच्या संरक्षण उद्देगाचे मुखेल कार्यकारी अधिकारी आणि उद्देगपतींकडेन भासाभास करतले. मंत्री सिंग लंडनात भारतीय समुदायाची लेगीत भेट घेवपाचे आसात. अस्तंत बंगालात ईडी पंगडाचेर हल्ल्याचे आरोपी TMC फुडारी शेख शहाजहान संबंधान भाजपा आक्रमक आसा. भाजपाचे IT सेलाचे प्रमुख अमित मालविया हांणी सोशल मीडिया सायट एक्साचेर बरयल्ल्या पोस्टात अस्तंत बंगालच्यो मुखेलमंत्री ममता बॅनर्जीचेर खर आरोप केल्यात. ममता बॅनर्जी ह्या प्रकरणातल्या आरोपींक वाचयता असो आरोप मालविया हांणी केला. अस्तंत बंगालात लोकशाय सोंपल्या, मुखेलमंत्री ममता बॅनर्जी हुकुमशाह जाल्यात असो आरोप केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंग हांणी केला.
पश्चिम बंगाल में मैं कल भी कहा, आज भी कह रहा हूं कि बंगाल में लोकतंत्र समाप्त हो गया है। बंगाल में संघीय ढांचा समाप्त हो गया है। बंगाल की मुख्यमंत्री लोकतांत्रिक नहीं होकर के वो डिक्टेटर की भूमिका में है और अपने को समझती है कि ये भारत से कटा हुआ है। ये किम जोंग की तरह ट्रीट करती है कोरिया के प्रेसिडेंट की तरह। अस्तंत बंगालात जाल्ली ही घडणूक राज्य सरकाराच्या संरक्षणात जाल्या असो आरोप एलजेपी राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान हांणी केला। फुडारात बिहारातूय अशी घडणूक जाल्यार अजाप जावचे न्हय अशें तांणी म्हळां। जो बंगाल में हुआ है वो राज्य सरकार के संरक्षण में हुआ है। जिस तरीके से ईडी के अधिकारियों के ऊपर इस तरीके से हमला वहां पर किया गया है, बिना राज्य सरकार के संरक्षण के सुनियोजित तरीके से इसको अंजाम दिया गया है। ऐसे में यकीनन बिहार में भी इस तरीके की घटना घटे तो किसी को आश्चर्य नहीं होगा, क्योंकि जिस तरीके से बिहार के भी कई नेताओं के ऊपर ईडी का शिकंजा कसता जा रहा है, जिस तरीके से ये लोग जाने से बचने के तमाम तरीके के बहाने ढूंढने का काम कर रहे हैं, तो ऐसे में कल को अगर ईडी की टीम यहाँ पर आती है इनके ऊपर कार्रवाई करने के लिए, तो यकीनन यहाँ पे भी उस तरीके की घटना घट सकती है। अस्तंत बंगालासारखेच बिहारातय ईडीचेर हल्लो जावपाक शकता ह्या वक्तव्यावेल्यान बिहार भाजपा अध्यक्ष सम्राट चौधरी हांणी आरजेडी मुखेली लालू प्रसाद यादव हाचेर टिकास्त्र सोडला। बिहारात लालू प्रसाद भ्रष्टाचाराचे, गुंडाचे आनी बुन्यावकारांचे प्रतीक आसात, ताका लागून कितेंय जावपाक शकता अशें तांणी सांगला। गुंडों के प्रतीक है, अपराधियों के प्रतीक है, तो कुछ भी हो सकता है। खबरापत्रात आता घेऊया एक लहानसोच विसव। फ्रीडम फाइटर्स की कहानियां दिखाएंगे दूरदर्शन पर हर रविवार सुबह 11 बजे क्रिश, ट्रिश और बाल्टी बॉय। सिर्फ डीडी नेशनल पर, देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल। विसवा उपरांत येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो। इंडी युतीत सहयोजक संबंधान चालू आशिल्ल्या मतांतरांचेर भाजपा खासदार आणि वरिष्ठ फुडारी रविशंकर प्रसाद हांणी मत उक्तायला। स्वार्थी युती जाता तेन्ना अशें जावप सहज आसा। खंयच्याय प्रकारान सत्तेर येवप आणि मोदीक आडावप हो एकूच हेत ह्या स्वार्थी आणि मोदी विरोधी युतीचो आसा, मात अशें जावचें ना अशें रविशंकर हांणी सांगला। टकराव होता है और स्वार्थी गठबंधन बनता है तो ये तो वाजिब है ना। पहले हुआ नीतीश बाबू को दे रहे हैं कन्वीनरशिप, अब उनके क्लोज लोग बोल रहे हैं कि वो कोई आवेदन दिए थे क्या? वो तो पीएम के दावेदार हैं। वहां ममता जी हैं, वहां राहुल गांधी के समर्थक हैं। आजकल मैंने सुना है कि उद्धव ठाकरे को भी लोग पीएम के रूप में प्रोजेक्ट करते हैं। तो ये स्वार्थी गठबंधन, मोदी विरोधी गठबंधन, जिसका एक ही काम है कि हम किसी प्रकार से सत्ता में आए और मोदी जी को रोकें। और कोई वैकेंसी नहीं है, लेकिन 2 महीना के लिए इन लोग की नौटंकी चलने दीजिए तो चलने दीजिए, देश देखने दीजिए। तामिळनाडू संवसारीक गुंतवणूकदार परिषद 2024 चे आयज चेन्नईत उक्तावण जाले। 2030 मेरेन राज्याक 1 ट्रिलियन अर्थव्यवस्थे मेरेन पावोवपाच्या दिकेन फुडें सरप हो ह्या परिषदेचो हेत आसा। केंद्रीय वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल आणि मुखेलमंत्री MK स्टॅलिन उक्तावण सुवाळ्यात वांटेकार जाले। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणाखाला भारतीय अर्थव्यवस्थेत फाटल्या 10 वर्षांत घटाय आयल्या अशें ह्या वेळार उलयतना मंत्री गोयल हांणी सांगला। Strength of India, the strength of a Viksit Bharat lies in strong pillars which are the 28 states and the 8 union territories of India. I believe when Tamil Nadu aspires for a $1 trillion economy by 2030, we are having an ambitious goal of 18% growth every year. And that is what will drive the people of the country. That is what will drive industrialization, new jobs, new work opportunities. The Honorable Prime Minister very recently inaugurated development projects
worth over 20,000 crores, nearly $2.5 billion in Tamil Nadu alone. भारतीय हवाई दळान पयलेच फावट कारगिल एअर स्ट्रिपाचेर यशस्वी नायट लँडिंग केला. हवाई दळान रातच्या वेळार कारगिल एअर स्ट्रिपचेर C-130J सुपर हर्क्युलस विमानाक देंवयले. हवाई दळान सोशल मीडिया माध्यम एक्सार एक व्हिडिओ लेगीत जारी करून ताचे वरवीं म्हायती दिल्या. पळोवया हो व्हिडिओ. भारतात गतीन उदरगत जाता अशें केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंग पुरी हांणी म्हळां. ते केरळांत विकसीत भारत संकल्प यात्रेत आयोजीत कार्यावळीत उलयताले. फाटल्या कांय वर्सांत इंधनाचे दर उणे जाल्यात अशें तांणी सांगलें. India is the one country in the world where in the last 2 years fuel prices have actually come down. Fuel prices are determined by first international prices. 85% of the crude oil we use is imported, and international prices depend on several factors like whether there is a war going on somewhere. Last few days there have been drone attacks on shipping in the Red Sea. So it's not for the government to think. Last time, because the oil marketing companies are good corporate citizens, they took losses and kept the prices low, and then when the prices of international crude came down, they recovered there. But so they lost about 28,000 crores in supplying LPG at lower rates. Then we had to compensate them at 22. Unless you have this one country, one vote, where all the elections will take place. Yeah, elections, so you can't use that election. But last 2 years, prices have only been coming down. रशिये कडेन भारताचे बरे संबंध आसात अशें भारत रशिया संबंधांचेर उलयतना मंत्री हरदीप सिंग पुरी हांणी सांगलें. खबरापत्रात आता घेऊया एक लहानसोच विसप. पर हर रविवार सुबह 11 बजे क्रिश, ट्रिश और बाल्टी बॉय सिर्फ डीडी नेशनल पर, देश का पहला चैनल, देश का अपना चॅनल. विसवा उपरांत परतून येवकार पळोवया मुखावेलो खबरो. बांगलादेशात 12व्या संसदीय वेंचणुके खातीर मतदान जाले. 300 सुवातां खातीर 1970 उमेदवार वेंचणूक रिंगणात आसात. प्रधानमंत्री शेख हसीना हांणी ढाकात मतदान केले. सत्तारूढ पक्ष आवामी लीग आपल्या 4थ्या कार्यकाळा खातीर वेंचणूक लढयता. मतदान केल्या उपरांत बांगलादेशच्यो प्रधानमंत्री शेख हसीना हांणी भारता खातीर प्रतिक्रिया उक्तायली. India is our tested friend during our liberation war. They supported us. Not only that, after 75, when we lost, we two sisters, you can see, when we lost our whole family, father, mother, brothers, everybody, only we two survived. So they gave me shelter. So we have our best wishes to the people of India. अयोध्या राम मंदिर निर्माण समितीचे अध्यक्ष नृपेंद्र मिश्रा हांणी मंदिरात सुरू आशिल्ल्या निर्माण कामांची पळोवणी केली. पळोवणी केल्या उपरांत मिश्रा हांणी सांगले की मंदिर मार्गाची तयारी, मार्गावेली गेट, भाविकांक खातीर कॅनोपी ह्या कामांचो नियाळ घेतला. हांगची तयारी निमण्या पावड्यार आसा अशें मिश्रा हांणी मुखार सांगलां.
जो हमारे श्रद्धालु यहाँ पर चलेंगे उनके लिए पैदल चलने के लिए धूप वर्षा इसके लिए राहत क्या हो, तो जो कैनेपी बनाई गई है उस कैनेपी को जो है वो तैयार किया गया है ऑलरेडी, उसको देखा। और जैसा कि आप सभी यहाँ पर चित्र ले रहे होंगे कि ये स्कैनर का बिंदु है, यहाँ पर वो अपने सामान को स्कैन कराएगा, स्कैन करा के वो पीएफसी को जाएगा तो उसको जो है वो पूरा करेगा। आगे हमने यहाँ पर फ्रिस्किंग का एरिया भी देखा है, जहाँ की फ्रिस्किंग होगी वो अंतिम सिक्योरिटी चेक है। और मैं यह पूरी तरीके से आश्वस्त हूँ कि अगले एक सप्ताह में यहाँ से श्रद्धालु जो भी आएगा उसको जाने में पूरी सुविधा होगी। केंद्रीय सामाजिक न्याय मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार हांचे हस्तुकी फाल्यां पणजेत आंतरराष्ट्रीय पर्पल फेस्टाचे उक्तावण जातले। मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत ह्या उक्तावण सुवाळ्याक हाजीर आसतले। समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी आयज पणजेत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेत ही माहिती दिल्या। गोय राज्य दिव्यांग आयुक्त गुरुप्रसाद पावसकर, आयोगाचे सचिव तहा हाजीक पत्रकार परिशदेक हाजीर आशिल्ले। देश विदेशांतल्यान 10,000 प्रतिनिधी ह्या पर्पल फेस्टाक हाजीर आसतले अशी माहिती मंत्री फळदेसाय हांणी दिल्या। Opening ceremony will happen on 8th of January evening 5 p.m. and the Honorable Minister for Social Justice, he will come as a chief guest. The Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, will be the chief guest, and all other guests will be present. All the ministers, MLAs, and all other dignitaries will be there for opening ceremony. NHRD and Diversity Walkathon म्हणटा ती आमचे साधारण ते म्हाका दिसता 1,000-1,500 दिव्यांग along with some celebrities, along with more म्हणजे non-disabled people. It is inclusive kind of thing, and most of our MLAs and ministers are going to participate. This will happen early morning at 7 a.m. गोय राज्य दिव्यांग आयुक्त गुरुप्रसाद पावसकर हांणी महोत्सवाच्या तयारीविषयी माहिती दिल्या। 12 countries to participate already. They have started arriving from today. Today morning we had for the interpreters meet. We already had experts from Nepal and USA. There is a very important international blind chess championship which will take place at Shyama Prasad Mukherjee Stadium. Goa will have some permanent facilities, and one of them is स्पायनल कॉर्ड रिहॅब सेंटर. आमकां खबर आसा की जे स्पायनल कॉर्ड इंजरी पेशंट्स गोंयांत आसात किंवा तांकां एक्सिडेंट जाता, खुबशे केसीस आसता, माडार चडटा, पाडेली बी आसतात. GMCन आमकां खबर आसा की ह्यो केसीस येतात, accident victims, and most of them have to, after the initial treatment which happens in Goa, in GMC and other places, they have to move outside the state for rehab. During this Purple Fest, 9 तारखेक आमी परमनंट स्पायनल कॉर्ड रिहॅब सेंटराचें उक्तावण जातलें एट रुग्णाश्रय बांबोळी. भारत आणि ऑस्ट्रेलियामधी बायलांच्या T20 क्रिकेट साखळीतलो दुसरो खेळ आयज मुंबईत DY पाटील स्टेडियमार जातलो. आज सांजे 7 वरांचेर ह्या खेळाक सुरवात जातली. 3 मॅचींतल्या पयल्या मॅचीत भारतान ऑस्ट्रेलियेक 9 गड्यांनी हारयला. तिसरी आनी निमणी मॅच 9 तारखेक जातली. आता पळोवया आयचे तापमान. पणजे वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयचे चडांत चड तापमान 33 अंश सेल्सियस, जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 24.5 अंश सेल्सियस इतले नोंद जाला. आणि आता खबरो सोंपोवच्या आदी परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. राजस्थानातल्या जयपुरात पुलीस महासंचालक आणि महानिरीक्षकांच्या अखिल भारतीय संमेलनाचो आयज तिसरो आणि निमाणो दीस. प्रधानमंत्री आणि केंद्रीय गृहमंत्री संमेलनाच्या सगळ्या महत्त्वपूर्ण सत्रात घेतात वाटो. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहा 9 जानेवारीक जम्मू काश्मीर भेटेर. जम्मू काश्मीराच्या व्यापक उदरगती खातीर घेतले नियाळ बसका. विकसित भारत संकल्प यात्रेत जातले वांटेकार.
भारतीय हवाई दळान पयलेच फावट कारगिल एअर स्ट्रिपाचेर केला नायट लँडिंग. रातच्या वेळार C-130J सुपर हर्क्युलस विमानाक देंवयले. सोशल मीडिया माध्यमार व्हिडिओ शेअर करून दिली माहिती. केंद्रीय सामाजिक न्याय मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार हांचे हस्तुकी फाल्यां आंतरराष्ट्रीय पर्पल फेस्टाचे जातले उक्तावण. मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सुवाळ्याक आसतले हाजीर. देश विदेशांतल्यान 10,000 प्रतिनिधी जातले वांटेकार. आणि भारत आणि ऑस्ट्रेलिया मदीं बायलांच्या T20 क्रिकेट साखळेंतलो दुसरो खेळ आयज सांजे 7 वरांचेर जातलो. मुंबईत DY पाटील स्टेडियमार तिसरी आणि निमणी मॅच जातली 9 तारखेर. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळार लेगीत पळोवपाक शकतात. ते खातीर आमच्या फेसबूक पेज DD न्यूज पणजी, एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी आणि यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाचेर तुमी पळोवपाक शकतात. तशेंच DD गोवा चॅनल आतां टाटा प्लेचेर चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 आणि डिश TV चॅनल क्रमांक 1228चेर पळोवपाक शकतात. आणि इतल्यान हे खबरापत्र हांगाच सोंपता. परत मेळुया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रात. नमस्कार.